नेसाच्या रेल्वे ओव्हरब्रिजाचेर काम चालू आशिल्ल्यान अधिकाऱ्यांनी येरादारी खातीर पर्यायी रस्तो उक्तो केला, पूण ह्या मार्गाचेर जड वाहनाचेर बंदी घाल्या। फकत 2.75 मीटर उंचायेची ही बॅरिकेड घातिल्ल्यान आडखळ जाता। प्रवासी बसी थंयच्यान वचोंक शकनात, जाका लागून बस मालकांक अर्थीक लुकसाण जाता अश्यो कागाळी येतात। हांगच्यान सुटना ती पळय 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 फाटल्या पळय डॅमेज करून फाय करतलो मागला पळय पळय फाटल्याच डॅमेज पळय वो डॅमेज जाली ती पट्टी केली पळय कॅरियर काढून सुद्धा केली पळय पळय हय कॅरियर काडपाक लायले म्हाका आतां पट्टी गेला हांगा सुटना ते सोड थिंग मातशें वाडयता म्हणून सांगिल्लें सगळें मोडला पळय आतां डॅमेज म्हाका कोण फारीक करतलो आमकां टायमींग आसा आमकां टायमींग थिंग पावपा जाय आमी पावताय आता कशी तुझी हे कसो रूट कसो तुजो हांगा नेसाय टू कदंबा नेसाय टू कदंबा बरें एक सांग तुका तुवें वयर कॅरियर आसलो कॅरियर काडपाक लायला कॅरियर म्हाका ओके चल तुवें तांकां सांगलेलें तांकां सगळें सांगलें हे येयल्लो हांगे इंजिनियर येयल्लो सरपंच आशिल्ले रिपोर्ट सगळें आशिल्लें लास्ट टायम सगळें हें केलें म्हाजें ताणें सांगलें की तें बरें ओके हें आमगेलें पब्लीक सर्वीस न्ही हें अशें न्ही की बाबा येयलें अशें डेली आमी चलपा गाडी ती इस्कुला भुरगीं आहा कॉलेजी भुरगीं आहा कामाचे लोकां आसा म्हाका कितें आसा म्हाका कांय प्रॉब्लम ना आयटीओ सांगला वच न्हय हांगा बंद केल्यार म्हाका सांगला काय त्रास जाल्यार मागीर कितें दोनूय बस त्यो आमकां चलता त्यो एक न्ही दोन त्यो एक आनी दुसरी एक आनी अशें आतां म्हाका डॅमेज जावपाक लागल्या फाल्यां कोण फारीक करतलो म्हाका पळय हांव कितें म्हणटा केलें न्ही एटलीस्ट आमकां मातशें तुमी रोड दिया न्ही आमगे सदांच चलपाक गाडी ती तुमी सडनली ब्रेकरी घालतले आनी म्हाका पळय आतां पळय रिक्षा सुटना हांगा लोकांक त्रास कितलो हांगा खूब त्रास आसा लोकांक कशें न्ही ब्रिज बांदताले बंद बॅरिकेटींग घालपाक गरज कसले हार्ड बॅरिकेटींग हेवी व्हिकल येवपा ना हांगा लायट मोटर येवपाचें खंय सगळें हेवी ट्रक वर्क येवपा इंडस्ट्री आनी मुखार इंडस्ट्री म्हणजे व्हडले ट्रकी येता ताका लागून ताका चल रूट दिया असो दिया असा पावस आसा ताका येवपा आसा न्ही एटलीस्ट आमकां सोडा न्ही कितें आसता तें लोकांक खूब त्रास जाल्लो हांगा भुरग्यांक सोडपा येयली तुमी खबर ना मोरगांवची सर आनी सराक आर्क गायलो हा मेळना बस घेवपाक मेळना ते दोग जाण भुरग्यांक लागून ते कडेन दुसरी बस ती खबर ना सर सो तेका लागून तो म्हणटालो इगोर्जी करता माता आनी मागीर सरान भुरगीं हिंग दिले न्ही पेरंट्स मेळना जाल्यार ती जाल्लो सो तेन्ना हांवें ताका मागीर ती भुरग्यांक पेरंट्साक दिवपाक जायना तेंगे पेरंट्सा नंबर घे बरें आतां तुमी रिटर्न कित्याक बॅरिकेडाक लागून रिटर्न वयताय हार्ड बॅरिकेड सुटना बस सुटना कित्याक घेतली गाडी रिवर्सान काडली आता ते हांव बेरो वचूं लागील त्या रोडार दर्पण रिवर्स घातला कित्याक इतलो सकल घातला तुका लागतली हे आसली हय खूब सकल सकल आसा एक्चुअली इंडस्ट्रियल एरिया हिंग इतलो सकल घालपाक सगळे इंडस्ट्री गाडी कसं वचपाक या प्रश्नाचेर उलयतना सरपंचान सांगलें 3 मीटर क्लिअरन्स उंचायची मागणी केल्ली, पूण ते बदल्यांत कमी उंचायेचे बॅरिकेड्स घातल्यात जे आडमेळी हाडटात। अँब्युलन्स वा उजो पालोवपी दळाची गाडी पोंदच्यान वचना। थळाव्यांनी ताका घेवन चिंता उक्तायल्या। रेल्वे ओव्हरब्रिज बांदता ताका लागून खंय तरी एक सायडीच्यान रोड केला आनी थंय खंय तरी हेवी व्हेकल्स येवपा जायना म्हणून बॅरिकेटिंग्स घातलेले आसा रस्त्यार आनी ते बॅरिकेटींग 2.75 मीटर आसल्या कारणान खंय तरी बसी येवपा वचपाक त्रास जाता। एका लोकल बस ओनरान आमकां सांगलें की तेची जी बस आसा ताणें ती वयले कॅरियर आसले तेय काडले आनी ते काडून बसून तेची बस आतां खंय तरी थंय वयर लागून खंय तरी डॅमेज जाल्ली आसा आनी नेसा ह्या सारकेल्या गांवांत फक्त 2च बसी चलता ताका लागून खंय तरी तांकां खूब प्रॉब्लेम फेस करचो पडटा आनी ताणें इतली मागणी केल्या की फाल्यां समज आमी बसी समज बंद दवरली जावं कितें जालें जाल्यार आमचेर खंय तरी एक्शन घेवपाक जायना आनी ताका आतां खूब नुकसाण सोंसचें पडलां। आनी तशेंच आमी जेन्ना पंचायतीन येयले सरपंचाक विचारलें तेन्ना सरपंचानूय सांगलें की तेंच्यांनी मागणी केल्ली की 3 मीटर जे बॅरिकेटींग आसा ते 3 मीटर घालचे की ताका लागून खंय तरी जे रिक्षा आसा बारीक व्हेकल आसा त्यो बस आसा ते खंय तरी पास जातले। आनी एक सरपंचान आमकां एक बायट दितना सांगलें की खंय तरी तांकां एक आतां एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाला की हो आतां जो ओव्हरब्रिज करता तो येदो व्हडलो कित्याक करता 800 मीटर रूंद करता की खंय तरी तेंच्यांनी एक प्रश्न उपस्थित केला की हो खंय तरी रस्तो ओव्हरब्रिज जाता तो खंय तरी इंडस्ट्रीक लागून जाता अशें तेंचें म्हणणें आसा। आनी तेंच्यांनी आतां फुडें प्रोसिजर करून कलेक्टरानूय मागणी केल्ली आसा की हो ओव्हरब्रिज जो आसा तो खंय तरी वाडोवचो आनी तांकां जे एम्ब्युलन्स फायर कितें जालें उजो बिजोन लागलो जाल्यार खंय तरी एक एम्ब्युलन्स फायर ब्रिगेड येवपाक लोकांक हेल्प जावपाक आनी बेगीन पावपाक